देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेजतां. आयच्या शुभ वार्तेन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार पारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी आनी सांगचें जाल्यार व्हडलो एक शिकोवणदार जेजू सरशीन येता आनी म्हणटा खंडीत जावन तूं देवातावन आयिल्ले वरवीं हें सगळें आसाऱ्यांक कर नासाय. जेजून ताका जाप दिली सतत हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांगचें ना. निकोदेमचो गळस कालें सांगता म्हणून ताका अर्थच जालें ना मोगाच्या बोबीन आनी तो परतून इसारता परतून एका मातोरो जाल्ल्या मनशान आवयच्या पोटाक कशें वेचें. मोगाच्या भोंवबीणीनो आज आमकां साडा बांदनांक वो जल्म मेळूं ना. कारण कितें गे म्हळ्यार शुभ वार्ता प्रगट जावना आनी वो जल्म कसो मेळचो म्हळ्यार पेद्रून बरयल्लें. पयलें पत्र पयलो अध्याय वाक्य 23 तावन आमी ध्यान केल्यार सासणाक जियेतेल्या आनी बाळतेल्या देवाच्या उतरां मरी फातर वो पुनर्जल्म मेळटा. तो मेळचो विनाशी मनशां तावन न्हय बगार तो अविनाशी देवा तावन वो मेळटा. देखून देवाचें उत्तार आमी चड आनी चड म्हळ्यार शुभ वार्ता नियाळ करतना खंयची शुभ वार्ता क्रिस्तान म्हजे पासत केल्लें सगळें सोडवणेचें तें काम क्रिस्तान केल्लें म्हजे पासत केल्लीं कळ्ळें तें एक कश्ट संकश्ट अरयेक हांव नियाळ करतना म्हाका कळटा म्हजे थंय एक नवो जल्म मेळटा आनी तो जल्म तूं जावन आसा पवित्र आत्म्याचें देणें या पवित्र आत्म्याचें येणें पवित्र आत्म्यान हांव भरता आनी देवाचें योजन म्हाका कळीत जाता आनी उपरांत तो मेळचो जल्म मनशा तावन न्हय मोगाच्या भोंवबीण बागार देवा तावन तो मेळचो जावन आसा आनी पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र तुका देवाक मेजवंक जाता. पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र देवाक तुका स्तुती करूंक जाता आनी पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र तुज्या रक्तमासाच्या ओडण्या वयर तुका ओडण्यो सगळ्यो कांठाळूंक जातात. जर तर हो पवित्र आत्मो तुका मेळना जाल्यार सर्गींचें रास तुका ना. देखून मोगाच्या भोंवबीण हें उदक म्हळ्यार उदकांत आनी पवित्र आत्म्यान म्हळ्यार हें उदक म्हळ्यार देवाचें उतार जावन आसा. तातूंत तुवें न्हायजय. हे उदकांत तूं नाताना म्हळ्यार देवाच्या उतरांत तूं नाताना तुजें सगळें गलीज वेता. तूं नितळ जाताय. तूं नितळ जाताय आनी तूं नितळ जाताना तुका खंडीत जावन देव तुजे भितर येवन जियोंक आशेता. नितळ जाल्ल्याच्या मनशा भितर मात्र देव जियेता मोगाच्या भोंवबीणीन. देखून देवाचें उतार आमकां गरजेचें जावन आसा. आज निकोदेमान सांगलें व्हडलो शिकोवणदार तो त्या सरेस्परा देवा विशयान तो शिकयतलो आनी ताकाच जेजू सांगता तूंय सर्गींच्या राजार येगाचो नाय कित्याक म्हळ्यार तुवें सासणीक जिवी जोडीचें जाल्यार ह्या सर्गींचें राज जोडीचें जाल्यार तुवें परतून जल्म जय. चिंता मोगाच्या भोंवबीणीनो आज आमी जायतलीं जाणां शिकोवणदार आसात. जायतलीं जाणां जल्मांत हांव क्रिस्तांव आसात पूण खंयच्या उपकारा पडना परतून हांवें जल्माचें परतून जल्माचें म्हळ्यार देवाच्या उतरांनी उतरां वरवीं देवाचें उतार हांव नियाळ करतना म्हजे थंय भावार्थ येता आनी त्या भावार्था मरीफा देव ताच्या पवित्र आत्म्या दिता अशें हांव देवाचो भुरगो जाता. आमेन.